एक टेन्शन 5-7 लोक ना हेजेर पर्यंत टेन्शन आसतलें आनी एक तर एग्जाम खंयच्या तरी दुसऱ्या इश्कॉलान वचोंक कारण आमच्या ग्रामीण भागांतल्या ह्याच्याच इश्कॉलान एग्जाम जायनाशिल्ले म्हाजे एग्जाम सर्वोदय हायस्कूल उजगांव वडा कडेन आनी त्या बोर्डांतले सगळे दीस सामके टेन्शनान गेले आनी जसो जसो रिजल्ट लागीं येता म्हणजे कितें जातलें जाणा कोण म्हणजे हांगा पर्यंत टेन्शन 5-7 लोकांय ना जातले एक पेपर बीन खंयचो फेल जाता काय कितें देवाच्या कृपेन म्हाका 59.5% पडले फर्स्ट क्लास 0.5%. चुकलो हांव खरें सांगता हांव फर्स्ट क्लासूय येवंक ना म्हणजे हांव म्हणूंक मागे फर्स्ट क्लास म्हणटालो बट 59.5% फर्स्ट क्लासाक मातसो चुकलो बट हांव भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव खंयसरूच मात्तूय डगमगून वचूना कशें तरी सायन्साक एडमिशन मेळ्ळें आनी सायन्साकाय एडमिशन खंय तें सांगता कळपाक जाय म्हणून रवी नायक सर जे आतांचे म्हजे मिनिस्टर तांच्यांनी तेन्ना नवीन हायर सेकंडरी ओपन केल्ली 60% सकयल पडत जाल्यार हायर सेकंडरीन सायन्साक एडमिशन मेळनासलें बट त्यांच्या हायर सेकंडरी नवीन असल्या कारणान तेंच्यांनी आमकां एडमिशन दिलें घे तूं एडमिशन म्हणून कारण तांकां एडमिशनां जाय आशिल्ली बट 12थाक हांव प्रावडली सांगता हांव 12थाक 2दा बसलां गोवा बोर्डाकूच एकदां न्हू तेन्ना ड्रॉप घेवपाची सिस्टम आसताली नीट एग्जाम नाशिल्ली तेन्ना 12वेक जर आपल्याक बरे मार्क मेडिकलाक मेळटले अशें दिसना आसत जाल्यार ड्रॉप घेवप आनी ड्रॉप घेवप आनी परत एकदां एग्जामीक बसप पयले फावटी हांवें ड्रॉप घेतलो कित्याक म्हाका दिसलें म्हाका मार्क बरे पडचे ना आनी हांव दुसरे फावटी एग्जामीक बसलो बट दुसरे फावटी हांवें स्कोर PCB मार्क्स म्हाका 78% हांवें स्कोर केले आनी तेन्ना MBBSाक म्हाका 4% मार्क कमी पडले आनी एडमिशन MBBSाकूय बी म्हाका मेळूंक ना आनी म्हणून हांव BMSाक गेलो आनी ताज्या उपरांत हांव आयुर्वेदीक डॉक्टर जालो